जेजून शिसांक विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रो सवलयलो, तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमोन जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोख तामासान न्हय पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलें. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवंटे तिचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो चाव्यो दितलों. आनी तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलेलें जातलें. आयज पवित्र सभा बागेवन पेद्रू आनी बागेवन पावलू ह्या दोगूय शिसांची दोबाजीक परब समारंभता. दोगांयनी एके वाटेन जेजूक नाकारलो, म्हणल्यार पेद्रून जेजूक आपूण वळखना म्हटलें, जाल्यार पावलू क्रिस्तांवांक पिडापीट दितालो. पूण जेन्ना ते पवित्र आत्म्यान बोल्ले तेन्ना जेजू खातीर मरूंक ते तयार जाले आनी खरेंच तांणी दोगांयनी जेजू खातीर आपलें रगत वारयलें. पेद्रू जुदेवांक जेजूचें उतर परगट्टालो, जाल्यार पावलू पयस पयस वचून जुदेव न्हय तांकां देवाचें उतर परगटलें. आपल्या जिवितांतल्यान तांणी जेजूक गोवाय दिली, आपल्या बरोवप्यांतल्यान तांणी जेजूक गोवाय दिली. एकलो नेणार आनी एकलो जाणार आसलो, तरी पूण जेजून तांकां विचून काडलें देवाचें राज परगटूंक. पळय बाबीणानो, पातकी आमी आसूं, देवाचें राज परगटूंक देव आमकां आपयता, भाग्यवंत करता.